मोरजी सरकारी फुटबॉल खेळामळाची सामकी परिस्थिती वायट जाल्या। देखरेख नाशिल्ल्यान स्टेडियमांतली बसपाची वेवस्था कोसळपाक लागल्या। खेळामळार ग्रीन ग्रास नासून पुराय धुल्लच आसा। ऑक्टोबर 2022 गोविंद गावडेन मैदान आनी स्टेडियमाचें नूतनीकरण करपाचें उतर दिल्लें, पूण कांयच करूंक ना। हाचेर दखल घेवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। की ही बातमी दिता की हे मोरजेच्या लोकांक जायते भुरगे खेळपी आसा स्पोर्ट्साचे आनी ह्या ग्रावंडाची तुमी पळयतले कितें हालत जाल्या ती। गेल्या वर्सा 2 वर्सां जाली स्पोर्ट मिनिस्टर आसलेलो, स्पोर्ट मिनिस्टरान सांगलेलें की हांगा की आपण हो ग्रावंड तुमचो करून दिता म्हणून। की स्पोर्ट मिनिस्टर सांगलें की गोविंद गावडे 2000 सांगलेलें की तुमकां आपण बांदून दिता म्हणून। आयज तेन्ना तुमी सर्वे केल्यात आनी सगळो सर्वे करून गेल्यात तुमी, अजून पर्यंत तुमी तो आयज तुमी ग्रावंड करून म्हाका ही हेची परिस्थिती पळय कितें जाल्या ती। आयज तुमी आयज जायते तुमी कितें कितें करतात म्हणजे वयर बसपाची खुबूच हालत आसा। आनी आयज आमचे भुरगे आतां खेळोंक मेळटा तुमकां, पावसान खेळोंक मेळचें ना जाल्यार तुमी एक काम करपाचें, जर तुमकां ती इच्छा नाही करपाची जाल्यार ह्या ग्रावंडाचेर तुमी हॉस्पिटल तरी बांदा। कित्याक मोरजेन आमचें हॉस्पिटल एक ना आनी कोणाक काय पडलेलेंच ना। हे पळयतले तूं हे कपच्या पळया, हे तुमकां दाखयता, हे कपच्या पळया कितें जालें तें, हे वयल्यान पडटा आनी हेची हालत पळय कितें जाल्या ती। हेका कितलीं वर्सां जालीं, एटलिस्ट तरी तुमी तें करूंक जाय। आनी मोरजेचे पंचायतीक सांगता आनी रिक्वेस्ट सरपंचाक करता विलास मोरजे, तूं मातसो येवन म्हाका सांग ते ये आनी चॅक करा सगळे मेंबर, कित्याक हे आमच्या मोरजेकारांक बरें फिटनसाक लागून मागीर तुमी म्हाजेर बेजार जाता। तुज्या कडेन एक मोरजेच्या रिक्वेस्ट करता की आमचो विलास मोरजे, रवन ताळवडकर जो स्पोर्ट मिनिस्टर आसा, वडकर जो आमचो सरपंच आसा की रिपोणकर आसा पळय, ताका घेवन हांगा येवचो आनी तो ग्रावंड दाखोवचो। कित्याक आयज लोकांक खेळपाक जाय, कित्याक आयज लोकांचे फिटनेस लेस जाल्ले आसा। आयज कितें तांकां ग्रावंड ना, हो ग्रावंड केल्लो जाणट्यांनी, पयलो मातयेचो आसलो। हे तुमी आतां तेची रिस्क घेवपाक जाय आनी ते तुमी करपाक जाय। हे आतां आमी ग्रावंडार येयल्ले आहा अशें पळोवपाक ग्रावंडाची एक रुमाची दाराची परिस्थिती पळया, मोटर पळय कलमेलो आनी हेची स्टेरकेज आहा ती सगळी कलमेल्यान पडपाचो संबंद आहा। आनी हेतून आतां ग्रावंडाची परिस्थिती आमचो मांद्रे मत आमदार हेंच्यांनी इव्हेंट केल्लो मोठो, पण हे एक पळोवन तेणी कांय तरी हेतून लक्ष घालून एक ग्रावंडाची एक बरी वेवस्था करपाची, सगळी ती नेट हे आतां पडपाक गेला ते तरी तेणी करून एक सगळे काम केलें पळय ग्रावंडाचें तेजें मातशें उरलें। तेही आमच्या दाराची ग्रावंडाची परिस्थिती बघा, त्या आमदार आमचे सगळे मुर्तीचें काम बरें केल्लें आहा। ग्रावंड म्हणून एक ग्रावंडाची दवरल्या, हॉस्पिटल केल्या, रस्ते केले, इवन बालभवन करता, फिजिओलॉजी आमच्या जाणट्या खातीर आमकां एक टेस्ट करता, पण सगळे तेंची केल्ल्या। फक्त ते आमचे ग्रावंडाचे आमी आतां स्पोर्टमॅन येयल्या ते एक दाराची हालत पळयात, तेणी एक ग्रावंडाचेर एक लक्ष घालून ग्रावंड बरो करपा जाय भुरग्यांक आमच्या। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकर आनी अरुण नाईक।